Goa Headmasters Association has claimed that contract basis appointment of schools teachers is only being done during the term of this Chief Minister. They called on the government to appoint teachers in aided schools on a regular basis rather than contract basis, since teachers leave their jobs, thus affecting the quality of education. Also, the appointments should be within a time frame. They also called on government to provide for good infrastructure to schools. Headmasters Association also called for replacement of Balrath buses or provision of KTC buses. हाली गेल्या काही वर्सां तशें जाल्लें आसा की ह्या मॅनेजमेंटाक सगळ्या स्कुलांच्या मॅनेजमेंटाक काही प्रॉब्लेम निर्माण जाल्या स्कुलां चलोवपाक. मुख्य म्हणल्यार टिचरांची अपॉयंटमेंट टायमार करपाक दिना. टीचर अपॉयंटमेंट आनी ती टीचर अपॉयंटमेंट रेगुलर करपाक दिना. दिली जाल्यार कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस. आतां एक लक्षांत धरपा जाय म्हणजे आमी सगळ्यांनी किंवा सरकारांनी बी की शिक्षण वेवस्था आसा ती भुरग्यां खातीर आसा. कारण बालरथ आमचो आतां जवळ जवळ सरकारान दिल्यार 15 वर्सां जाली. थोडे बसीक आतां जातली आनी भोवतेक सगळे बसीक 1-2 वर्सां भितर 15 वर्सां जातली. आनी सरकारच्याच नियमा प्रमाणे 15 वर्सां फुडें फिटनेस दिना. कारण त्यो बशी स्क्रॅपाक करूं जाय एनवायरमेंटल म्हणून ताणें तें तशें केल्लें आसा. सरकारची ती एक बरो दृश्टीकोन. पूण त्याच बरोबर आतां भुरग्यांक संवय जाल्ली आसा दारांतल्यान हाडपाची आनी परत दारांत पावोवपाची. म्हणजे सरकारान ती स्किमी कशी करून आतां परत चालू दवरपाची. सरकारान बशी दिवपाच्यो काय कितें किंवा सरकारान कदंबा बसी दिवपाक जाय जाल्यार ह्या सगळ्या स्कुलांक किंवा CSRच्या अंडरय दिवपाक येता. आय एम टेलिंग यू गोंयची 90% स्कुलां ही सगळी क्रायटेरिया पुराय करता आसून सुद्दां ज्यांचे डिव्हिजन पडपाची शक्य ना, ज्यांची स्ट्रेंथ कमी जाल्ला ओवर द लास्ट 5 years, तरी आसतना तांकां स्टाफ दिना, परमनंट स्टाफ दिना. आमची स्वताची स्कुलान दिस वील बी द 4th year की आमी टेम्पररी तो कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर स्टाफ. आनी दिस इज नॉट ओनली माय केस. देर आर स्कूल्स 5 years, 6 years कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर. This is happening only during the tenure of this chief minister who is the education minister. हाजी पहिले केन्नाच खंयच्याच वेवस्थापनाक सरकारा म्हऱ्याक वचचें पडलें ना. आमी आमची वॅकन्सी क्रिएट जाली, डिपार्टमेंटा बरोवपाचें, डिपार्टमेंटांतल्यान आपोआप सगळे प्रोसेस जावन विदीन 2 to 3 months टायम आमकां NOC येताली.